लोलये काणकोण गोवा काजळकेर वार्ड हांगा एक 8 जावन 2 मिनटांनी एक स्कुटरीन भुरगो लोलया गांवांत वचपाक वतालो. अकस्मात एक दुकराची टोळी रानदुकर रस्त्यार आयिल्ल्या कारणान ही स्कुटर व्हरून तांणी त्या दुकराक मारली आनीक दुकर गेले आनी हो भुरगो रस्त्यार पडून बरोच जखमी जालो. ताजे नंतर गांवच्या लोकांनी ताका हॉस्पिटलांत व्हेल्लो आसा. तागेल्या तोंडाक आनी हाताक पांयाक बरोच मार लागिल्लो आसा. आयज कितें जालां की आयज रानांतल्यो जमनी आसात त्यो सगळ्यो भायल्या लोकांक विकिल्ल्या कारणान फिल्म सिटी IIT NIT सारके व्हड व्हडले प्रोजेक्ट हाडूंक सोदतात आनी ताका लागून आमी रानांत पावले आनी ताका लागून रानांतलीं जनावरां जीं आसात ती रात जाली की रोखडीच गांवां येवपाक लागतात आनी ताका लागून आतां गांवांत भोंवपाचें डेंजर जालां अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. कारण आतां रानांतलीं चडशीं जनावरां गांवांत येवपाक लागिल्ल्यान आज ही दुर्घटना घडल्या आनी ह्या भुरग्याक बरोच मार लागला. पूण तसो व्हडलोसो नाशिल्ल्यान लोकांनी समाधानूय व्यक्त केलां. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.